चिंचणी वाठारात एक गूढ सोद जिज्ञासा निर्माण करपाक लागल्या। चिंचणी पाशानी गणेश मूर्ती मेळ्ळ्या आणि थळाव्या लोकांचे लक्ष ओढून घेतिल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या। हो सोद रोखडोच ह्या वाठारात चर्चेचो विषय जाला। अधिकाऱ्यांनी पुरातत्व खात्याक फुडले तपासणे खातीर माहिती दिल्या। आज आमी आसात ते चिचोणे आसात आणि ह्या चिचोणे गांवाक आज एक जी गणपतीची मूर्ती आसा ही सद्याक एक मेळे कडेन आसा वो एक चर्चेचो विषय जाले कडेन आसा। जेन्ना ही खबर जेन्ना स्थानिक लोकांक कळली त्या टायमार ह्या लोकांनी रोखडेच येवन हांगा पळोवन गेली, पळयले आनी तेणी रोखडेच पुलिसे इन्फॉर्म केले कुंकळ्ळेच्या। त्याच बरोबर तेणी आर्कोलॉजी जे डिपार्टमेंट आसा ह्या आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक तेणी आतां कळयले कडेन आसा आनीक ते आतां येवपाचे आसात। पूण ही मूर्ती अकस्मात हांगा मेळप हो एक अजापाची गोश्ट जाल्ले कडेन आसा। आनीक ही गणपतीची मूर्ती आनीक ती ल्हान मूर्ती आसा आनी पाशाणी मूर्ती आसा आनी ह्या पाशाणी मूर्ती जेन्ना हांगा सापडली तेन्ना कोण तरी एकटो हांगा लाकूड काडपा आयल्लो, त्या मनशाक ती दिश्ट पडली। तेणें रोखडेच मागीर स्थानीक कामत म्हणटा हें आसा ताका सांगलें, तेणें मागीर रोखडें विवान म्हणटा ताका रायकर ताकाय सांगलें आनी तेणी येवन हांगा पाहणी केली। रोखडी तेणी पुलिसेक आपयले कडेन आसा। पुलीस हांगा सद्याक तेजी राखण जी आसा ही सद्याक करता। आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान आमी मागतात की तेणी सकयल चवकशी करची आनी ही मूर्ती जी आसा ही आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान व्हरचे, कित्याक हांगा सद्याक कांय पळयलें जाल्यार तशें अवशेश आसत कसले हेजो कांयच ना, पूण ही मूर्ती मेळ्ळ्यान एक चर्चेचो विशय जाला, हेजेर सकयल चवकशी जावची। मजगती अधिकारी ह्या सोदाचे महत्व मोलावपा खातीर, सुरक्षा सांबाळपा खातीर आणि परिस्थितीचेर नियंत्रण दवरपा खातीर कुंकळ्ळे पुलीस सुवातेर पावले। हे संबंधित खर चौकशी करपाची मागणी लोकांनी केल्या। पयलींची अशी पाशाणीची मूर्ती ही पयलींची अशी दिसता म्हणजे पयलींची, म्हणजे ताका लागून आमकां तातूंत भितर कांय चडशी म्हायती ना। म्हाका म्हणटा हांवें पयलीं म्हणटा इन्फॉर्मेशन दिलें म्हणटा पुलिशेक दिलें आनी विवानाक सांगल्यार विवान म्हणल्यार अशें आसा। म्हाका एकल्यान कोणी सांगलें की बाजारांत कॅथलीक मनीस तो, ताणें सांगलें की हांगा एक आपूण हें लाकूड कितें काडटालो आनी लाकूड काडटासतना आपल्याक ती मूर्ती मेळ्ळी म्हणून कळना। म्हणजे हांवें म्हणलें आपलें नांव यूज करनाका, म्हणपाक आपल्या हांवें तें बेश्टें नाका अशें म्हणटा म्हणपाचो पॉसिबल। हांवें म्हणटा कांयच भिवपा गरज ना, तें कितें आसता तें हांवें रोखडो रिपोर्ट पुलिशेक केलो आनी पुलिशेंतल्यान मागीर आतां हांगा पुलीस आयल्यान आमी पळोवपा आयले सायट पळयल्यार ती आमकां मूर्ती मेळ्ळी। कितें सांगा पयलीं देवाची बी अशें कितें आसलें तुमच्या हांव भुरग्यांक? कांयच सांगूंक शकना पयलींचें अशें म्हणून म्हाका सांगना। म्हणून आमी कितें केलें म्हणजे एक्सपर्ट आसा पळय तांकांच ताजी हें काडणी ताजे विशीं कितें आमकां कितें एक सूक्ष्म लागतलो न्ही। तेज कुशी हो कॅनालाचो सद्या पुरवत आसा। हय कॅनल आसा म्हणजे ते पयलीं एक्सावेशन पळय करताले, माती काडटा तेन्ना कडेन ती मेळपा आशिल्ली आसतली, पूण ताजेर कोणें लक्ष दिलें ना। आतां ते पळय लाकूड पळय जेन्ना तो काडूंक पळय गेलो सुकल्यां ती लाकडां तेन्ना ताका ती मेळ्ळ्या। दिसता कोणी हाडून हांगा दवरतलो बी अशें? असली मूर्ती दवरपाक शकना पाशाणीची। तेणें फोन केलो आनी हांगा गणपतीची मूर्ती मेळ म्हणपाक लागलो। सो आमी आयले मातशे 4-5 जाण मेळपाक। पळयलें जाल्यार हांगा पाशाणीची मूर्ती आसा ती पळोवपाक तर खूब पयलींची दिसता। सो आमी आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक कळयल्ली आसा आनी पुलिसांक कळयल्ली आसा। सो ते तेजेर मुखार कितें आसा तें सांगतले आमकां। कितें दिसता पयलीं हेजेर अशें कितें हांगा देवाची बी कितें? देवाची बी आसपाक जाय न्ही, पयलीं साकून कितें तरी आसतलें न्ही देवाचें। ही मूर्ती मेळप म्हणल्यार कितें तरी आमकां गूड सायन न्ही। कसली मूर्ती आसा? ही गणपतीची मूर्ती आसा पाशाणीची। ते कशी आतां वयर सरली अशें दिसता? ती म्हाका दिसता पयलीं हांगा हेजें कॅनलाचें काम बी करताले आसतलें न्ही, सो तेन्ना ती माती काडून कितें तरी हें केलें। सो ती पावसाची आतां ती साफ जाल्या आनी माती वचून ती साफ जाल्या आतां। सो आतां ती आमकां दिश्टी पडटा मूर्ती। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।